देशभरात सध्या इंडिगो एअरलायन्स त्रासान आसा। दिसपट्टी विमानां कॅन्सल जावप सुरू आसा। इंडिगोच्या स्वताच्या म्हायती प्रमाण बिरेस्तारा दिसा 550 विमानां जाल्यार शुक्रारा आतां म्हणसर 400 विमानां कॅन्सल जाल्यात। ह्या गजालीची झळय गोंयांकूय लागल्या। दाबोळे विमानतळार सावन वचपी इंडिगोची विमानां कॅन्सल जायत आसा। शुक्रारा दनपार म्हणसर 30 विमानां कॅन्सल जालीं आनी तांचो आंकडो सांज म्हणसर वाडपाची शक्यताय आसा। गोंयच्यान बंगळूर, सुरत, चेन्नई, हैदराबाद, अहमदाबाद, जयपूर, दिल्ली, इंदोर, मुंबय आनी भोपाळ वचपी विमानां कॅन्सल जाल्यात। ताका लागून खुबशे प्रवासी विमानतळाचेर आडकून उरल्यात। सद्याची परिस्थिती पळयतकर एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडियान आपल्या एक्स हँडलावेल्यान प्रवाशांक संदेश दिला। इंडिगो एअरलायन्स परिस्थितीचेर नियंत्रण हाडपा खातीर वावुरता। ताचे खातीर तांणी कॅलिब्रेटेड शेड्यूल एडजस्टमेंट सुरू केल्यात। बेगींतल्या बेगीन परिस्थिती नियंत्रणांत हाडपाचे दिकेन पावलां उबारल्यात। मात तो मेरेन इंडिगोच्या प्रवाशांनी विमानतळाचेर येवचे पयलीं लेटेस्ट फ्लायट शेड्यूल एकदां पळोवचें अशें तांणी सांगलां। तुमी पळयतात GNH।